नमस्कार. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तां. आज हांगासर आमी एक विचार विनिमय करन आसा आनी ताचो विशय जावन आसा एक बरो कलाकार, साहिती, कवी, चिंतपी, उलोवपी आनी एक उत्तम कार्यनिर्वाहक. तो जावन आसा डॅरल वामनचूर. आनी आज डॅरल वामनचूराचो जल्मदिवस. डॅरल, तुका जल्मदिसाचे उल्हास. ह्या कार्यात डॅरलाच्या जिणे वयर विचार विनिमय करूंक आमचे मदें हजर आसा. तो एक बरो कलाकार आनी डॅरलाचो एक खास इश्ट मेल्विन कलाकुल. तो आमचे मदें आसा. मेल्विन, तुका स्वागत. तुमकांय स्वागत. मेल्विन, म्हाका एक सांग, तुका आनी डॅरला कितल्या वर्सांची वळख आनी ताच्या कुटुंबा विशयान कांय आमकां सांगशी? हांव डॅरलाक फाटल्या 10 वर्सां वळखता. 10 वर्सां न्हू, 25 वर्सां ताका म्हाका वळख आसा. तो ल्हान भुरगो जावन आसलो, आमी ल्हान भुरगो आसलो. तो ताच्या गांवांत आसलो, हांव म्हज्या गांवांत आसलो. म्हाका ताची वळख ना, ताका म्हजी वळख ना. कुटुंबा विशयांचें जाल्यार ताच्या कुटुंबांत ताची बायल आसा कविता, ताका एक चेडको आसा डॅन. सांगात गांवांत ताची मम्मी डाडा आनी ताची बहीण आसात. आनी भोव बरें कुटुंब, एक देवास्पणाचें कुटुंब म्हणून येत, एक मोगाळी कुटुंब. स्पेशली ताची डाडा मम्मी. हांवें इतल्या वर्सां ताका डॅरलाक वळखता की तांणी केन्नाय ताच्या डॅडा सांगता, मम्मी सांगता झगडलेलें ना, मोसोर राग द्वेश दाखयलेलो ना, कांय चोऱ्या केल्लेंच ना. तितलो बरो मनीस. तुवें आतां सांगलें डॅरल झगडलेले ना, मसोर राग द्वेश कांय ना म्हणून. तुवें सांगच्या प्रमाणे डॅरल तितलो कलतो म्हणून सांगचें की तुवें? कालतो म्हणून न्ही, वो मनीस घरांत ना जाल्यार झगडचें घेता. सकाळी गेलो चारा, संजे रायलो घरा, आंब्याच्या तोरा जेव घर करा म्हणले बरी. सकाळी उठून गेलो तर आनी पाटी म्हणजे मागीर सांजेरच. पूण घराची मम्मी डॅडी आसतात, भोव बरी मनशां. हांव तांकां लक्षणां वळखता. बरें. डॅरलाच्या जल्मदिसा विशयान ताची डॅडी आनी मम्मी काले म्हणटात पळया. बाकी जन्मदिवस तुका देवाचे बसव व्हरत जा. डॅडाक आनी तुका पळोवन मस्त खुशी जाता. बाय. हॅपी बर्थडे डॅरल. लांबाक बरी भलायकी मागता तुका. आनी की मस्त जल्मदीस तुका येवन दित. कविता ओडटो, डॅन ओडटो, गम्मत करा. विश यू हॅपी बर्थडे. हाय मिस्टर हजबंड, हॅपी बर्थडे. जल्मदिसाचे रास रास उल्हास. मे यू हॅव अ ग्रेट इयर अहेड. एन्जॉय युअर डे. May you get all success in whatever you do. Have a great birthday. I love you. Bye. Hi Baba, happy birthday. Many more happy returns of the day. And thank you for always being there and supporting me. And thank you for giving me wonderful Oni in the world. And thank you for giving me Dan. I wish you all the success and happiness today. May all your dreams come true. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆದಾಗಲಿ. ಬೇಗ ಬನ್ನಿ, ಪಾರ್ಟಿ ಮಾಡುವ. Happy to Dada. I love you. I love you. पळयलें मग तुमी कितलें बरें कुटुंब. मेल्वी, डॅरलाक ताच्या कुटुंबांत, ताच्या सैरादारां मदें, गांवांत आनी शेजारा ताचो संबंद कसो आसा? शेजरा ताच्या कुटुंबांत तो संबंद बारी बरो आसा. मस्त मोवाळी मनीस आसा, थंय मस्त वळखीचो मनीस आसा ताचो. आनी गांवचो लोक ताका सगळो डॅरो वामनचूर म्हणून आपयतात. डॅरो वामनचूर. आनी गांवची चेडवां घाले म्हणून आपयतात. गांवची चेडवां ही ताका एक स्पेशल नांवान आपयतात. ते आमी मुखार मुखार सांगतना कळटा. वय, सस्पेन्स. कुटुंब म्हणटाना ताची एक कुटुंब कुवेट आसा, अबुधाबीन दोन कुटुंब आसात. सांगा ताचे शेजारी बारी बेस्ट मनीस आसात. बरें. आतां ताची शेजारी आनी सैरी देरी कितें म्हणटात पळोवया. हॅपी बर्थडे डॅरल. देव बरो करूं तुका. तुज्या खातीर हांव मागता. बाय. हाय डॅरल. कुवेट जावन न्हू, म्हजे जावन न्हू, मेबला जावन, आमच्या भुरग्यां जावन न्हू, तुजे कजिन्स इवा ई आनी टियाना जावन तुका जल्मदिसाचे रास रास उल्हास. बेगीन आमी सांगाता मेळ्ळया. सांगाता सेलिब्रेट करया तुजो बर्थडे. ए डॅरल, हॅपी बर्थडे. मागता तुका लांबाक बरी भलायकी आनी हर एका तुज्या कामांत जायत. हॅव अ वंडरफुल डे. एन्जॉय. Happy birthday, Daryl Baba. Have fun and enjoy. We love you. हॅपी बर्थडे डॅरल. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you, dear Darren. Happy birthday to you. बागी जन्मदिवस डॅरल तुका मागता. ह्या रेवे गांवांत तुजी कोंकणी सेवा कंटिन्यू कर. विश यू ऑल द बेस्ट. Jason Ludwig from Abu Dhabi and family.
Happy birthday, Daryl. God bless you. Happy birthday, Daryl. Happy birthday, Daryl. Ellie, say. Where is my cake? Iggy Basia. Okay. Mr. Watrashi, happy birthday again. Happy birthday. Say. Cheers. Enjoy. Where's the cake, Manisa Kelly? Take. Gimme, Ask, gimme. see there. Gimme. Papo. Papa. Happy birthday. Happy to you. Enjoy. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Take care. Dad. Stay at home. Oh. हा हे संदेश पळोवन म्हाका कळटा की तसो संबंध कितलो बरो आसा म्हणून जावन दी मेलवीन हांवें आयकलां डॅरल एक वरतो कलाकार बरो कलाकार म्हणून तुवें ताचे वांगडा काम केलें ताच्या कलाकाराच्या पयणा विशीं काय आमकां सांगशी की तूं वय डायरेक्ट एक बरो कलाकार एक उत्तम कलाकार म्हज्या सांगात जायते नाटक केल्यात आमी जायत्या नाटकांनी गांवांनी परगांवांनी नाटक केल्ले आसात एक खुशीची गजाल की ताका जायते फॅन फॉलोवींग आसात तातूंत चेड्याचे की चेडवंस आसात जायत्या जाणांनी ताका संदेश पाठयल्यात आमी पळोवन येवया पळोवया Many happy returns of the day, Daru Baba. गम्मत कर. Cheers. आणि विग्गी 4 भुरगीं कर आनी नेक्स्ट नाटकाक तुजोच तो टीम जायचे फुल्ल. Many happy returns of the day, Daryl Lotto. Thank you so much for this amazing year. तुका एक ॲक्टिव्ह पार्टिसिपेट म्हणून चिंता पुराय ती तुझ्या कामान जावन दी तुझ्या हॉबीजान जावन दी तुझ्या ॲक्टिविटीजान जावन दी तुझ्या इंट्रस्टान जावन दी तें ॲक्टिवनेस मुखार व्हरू तुका एक परफेक्शनिस्ट म्हणल्यार सूख जावचें ना तें तुवें करचें हर एका कामांनी आमकां दिसता मे इट बी प्रोफेशनल ऑर मे इट बी पर्सनल सो तें कंटिन्यू करून व्हरो सदांच खुशयेन राव आनी तें ॲक्टिवनेस दवर म्हणजे सगळ्यांच्या तोंडार एक हांसो घाल्ल्याक तुका मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी एक फावटी जल्मा दिसाचो रास उरला तुका हॅलो डॅरल हॅपी बर्थडे तुवें चिंतिल्लें काम आतां जाल्लें काम देवाचेर विस्तार आशिर्वाद तुज्या वयर आसूं दी म्हूण हांव मागतां वन्स अगेन हॅपी बर्थडे टू यू बी लायट डॅरू तुका हांव संतोष परीत एक बरो जल्म दीस मागतां आज तुजो दीस तरी तुज्या किवर्त्यान म्हाका खुशी कित्याक तुजें तसलो एक वर्तो इश्ट म्हाका फावो जाला आनी जायतें हांव तुजें तोंड शिकल्यां आयच्या दिसा तुका हांव सर्व संतोष मतीचें समाधान कुडीक बरी भलायकी आनी तुवें आशिल्लें सर तुका फावो जावन दी म्हूण मागतां क्रेक एक सोबीत पश्चिमी प्रकृती आनी परिसर पळोवची आशा जाल्यार आमगेर आयल्यार जालें हॅपी बर्थडे डारू एन्जॉय To wish you many happy returns of the day. I wish you all the happiness, success and good health. I also wish you a lot of success for your dramas, your extracurricular activities. I really appreciate it and you're too good at it. Once again, happy birthday. Have a great celebration ahead. In fact, have a great quarantine celebration ahead. Take care. Bye. इतलें पुरो फॅन फॉलोवींग आसतना डॅरलान चिंतिल्लें तें यशस्वीताणें जोडल्या म्हणून हांव चिंता एक्चुअली ताणें तितलें अशें जोडूंक ना ताका कलाकला उपरांत निनेसान वचूंक जाय आसलें रंगायनाक वचूंक जाय आसलें एनएसटी वचूंक जाय आसलें थंय एका नाटका शेतान ताका एका उंचल्या शेताक पावूंक जाय आसलें पूण ताका पावूंक जावंक ना तें कितें ताका सांजेचें चालुक्य बारान बसून आसलें न्ही गांवांत इतली पुरा बारा आसतना ताका चालुक्या बारांत काल्याक बसय तें एक सिंपल लॉजीक त्या चालुक्या बाराच्या फाटल्यानच तसो मावाडो बायलाच्या घरा फाटल्यानच तशें टायट जाल्यार वेगळ्यो घरा पडयत आसलें आनी एका लागी म्हळ्यार बायलेन मोगान किस दिल्यार कुशीन येवन हांगात येवन पिवचें बायलेन खंय दाडा गोजी केल्यार हांगात येवन जाल्यार रागान पिवचें आसलें हो सांगले बरी चालुक्या म्हणून उडास आयलो ताच्या चालुक्याच्या सांगाती मित्रांनी थोडे संदेश धाडल्यात ते पळया हॅलो डार्ल अंकल कसो आसाय तुजे चालुक्या बार तुका राखतात आसा कोरोना वरें कस्टमर नात खंय तूं हिंगा गल्फातावन गांवाक येनाय खंय तुका म्हज्या आनी चालुक्या बारा तर्फी हांव तुका हॅपी बर्थडे म्हूण विश करते आसा
वा भारी बरेस्ट चालू घ्या बाराक आमचे एक चेस मेल्ली हांवें आयकलां की ल्हानपणार डॅरल मस्त पोखरी आसलो म्हणून ह्या विशीं तुका काही कळीत आसा वय हांवें तो ल्हान आसतना मस्त पोखरी आहले गजाल आयकल्यात तांदूळ म्हाका एक गजाल उडत आसता की तो आलता भुरगो जावन आसलो तो आनी ताचे एक सांगात इश्ट आसले ते कदाळाय पासकां बेसताक इश्टाराक ते सालता भुरगे जावन आसले आनी ते कितले पोखरी आसले म्हळ्यार फातराक जेन्ना शर्मा सामाक येताना आनी लो सालता भुरग्यांचो लोब आसा पळय बांदून पेंटाक वामनजीवर जंक्शनार येवन चार मोरी घेवन पाटवेचे आसले वय हे हांवें आयकलां पळया आतां तेच चलता भुरगे खाले म्हणटात म्हणून That tomorrow, many happy returns of the day. 29th birthday चे रास उल्हास तुका देव तुका लांब आव पोड भलायकी तुजी देणी आणखी उर्जीत करूंक सकत दिवन दी आणखी चड नाटकांनी ऍक्ट कर लोकांक मनोरंजन दी हे व्हिडिओ करूंक हांव भायर आयलां मुस्ती सावप्रांनी भायर येवंक अवकाश दिलो तशें ताचे फुल युटिलायझेशन करचें वन्स अगेन many happy returns of the day. God bless you. Bye. हाय डॅरल बरो जल्म दीस तुका गम्मत कर टेक केअर ब्रो चीयर्स बरो जल्मा दीस तुका डॅरला आज तुजो दीस गम्मत कर हॅपी बर्थडे डॅरल गॉड ब्लेस यू चीयर्स डॅरल पळयलें बरें ना जावन दी उपरांत इगर्जींत खंयच्याय चटुवटिकेंत तो आसलो गी या खंयच्याय संघटनांत ताची मेतेरपण आसली गी वय वय आसलो तो वालता भुरगो जाल्या उपरांत तो वायसीएसा सर्व जालो वायसीएसाचो प्रेसिडेंट जालो उपरांत तो आयसीएमाक आयलो आयसीएमांत जायते वर्सां काम केल्यांत सांगाताच ताच्या इगर्जेंत वाड्यांत जायते संघटने वावरला संघटना म्हाका म्हणटा एक उगडास आयलो ताचो एक मित्र आसा तो एक बरो संघटक आनी बरो इगर्जेच्या संघ संस्थांनी येळलोलो मनीस गोळ विकपाचो जसो जायते वर्सांनी वावर केला ताणें सांगात तो आतां गल्फान काम करता आसा एक बरो दानी म्हणजे पयशांचो दानी म्हणजे न्ही हांवें की रगत दिवन सुद्दां न्ही आपणाचो जीव रिस्केर पडून आपल्या जिवांत रगत नातल्यार दुसऱ्यांक रगत दिवन दुसरो जीव वाचवतलो एकलो बरो एक फाकीवंत मनीस तो कितें म्हणटा पळया हाय डॅरल दट्टू हांव प्रितम जल्मा दिसाचे रास उल्हास देवाच्या विस्नार आशिर्वादां बरी भलायकी लांबाक मागता हॅपी बर्थडे टू यू तुका पळोवनूच आल्या रे पळोवनूच बसयो म्हणून जाता वा ताचें मेतेरपण पळोवन म्हाका भारी खुशी जाली देव आनी देवचार हाच्या मध्ये डॅरल काले मिसता एक भारी बरें सवाल देव आनी देवचारा मदें तो म्हणजे लायक तो घरा भितर देवाक विंचता घरांत भायर येतना देवचाराक विंचता तो एक देवानपंत मनीस पूण मिसा भशेन बारीक उणें घरांतून भायसून येता पूण इगर्जेंत येता की भाशणान बसतालो म्हणलें म्हाका हाची खबर ना पूण तुवें भक्तिवंत मनीस जावन दी एक देवस्थानाचो मनीस जावन दी देवाच्या विशयान दिल्यान चिंतून दी म्हणून एका देवंतवंत मनशानय आज ताच्या जल्मा दिसा ताका रेखात पटयल्यात पळोवन There is in all of us a potential to be creative, a potential to turn someone our dream into reality. I wish you a very happy birthday. May God bless you and fulfill all your dreams. डॅरलाक जल्मा दिसाचे रास उल्हास डॅरल तूं एक ताल्यांत तसो बुडकुलो म्हण येत एक नट एक कवी एक नाटकिस्त इमारसो करताय आनी विविध देणी तुजे थंय आसात एक वाजंत्र्यगार म्हण येत आनी ह्या बागी सुवाळ्यार तुज्या जल्मा दिसा तुका जल्मा दिसाचे शुभाशय वायसीएसाक तशेंच आयसीएमाक दिल्ल्या मुखेलपणाक आनी सेवे खातीर दिनवासता उपकाराट येता तुका बरो जल्म दिवस ह्या संदर्भार मागता पळय विक्षकांनो धर्मीय मुखेल्यान संदेश आयला म्हणल्यार हाचे किवरती दादूसकाय आनी खंयचेय ना बरें मिलिंद डॅरलाचे ल्हानपणाचे विशय आमी आयकली तरणाटपणाचे विशय आमी आयकली ताच्या शिकपा विशीं कांय आमकां सांगशी वय तो गांवांत आसतना ताणें शिकप SDM कॉलेजींत शिकलेलो आसा वकिलाती आनी ताणें सनद जोडलेली आसा सांगत आसा शिकप जालें तक्षणाच तो एक उर्बेवंत मनीस हांवें पयलीं सांगिल्लें तुमकां तुज्या गांवांत तो जायत्या वायसीएसाच्या आयसीएमाच्या कार्यक्रमांनी तो टॉक दितालो पब्लीक स्पीच दितालो स्पेशली ताका आवडसो विशय जावन आसा की तरणाट्यांक सांगात घालचो तरणाट्यांक बुधबळ सांगचो
आणि जायत्या खासदार जोड्यांक ताणें कावन्सिलींग केल्लें आसा. खासदार जोड्यांक खासदार जिवीत कशें करचें, बायले सांगता कशें जियेचें, घोव सांगता कशें जियेचें म्हणून व्हड व्हड कावन्सिलींग दिल्लें आसा. पूण घरान मात्र बायलेची गोजी आयकतालो. वय बायल म्हणटा नूड जायली ताची बायल रांच्या कोडात कालेंगी माणा माणा करनासा. ऐकया Happy birthday, Dada. हो तें चक्को कालेंगी उलयलो. वय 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 तो घाले की वालची भाजी म्हणते आसा. परतून पळया गे पळया पळया. I love you. I love जावंदी इतले पुरो शिकप जोडनु डॅरल मायगांव सोडनु फरकमा कित्याक आयलो. तो शिकप जाले तक्षणच ताका एक महान व्यक्ती जाय जे आमच्या मतीन आसलें. एक बरो साहित्य जाय एक बरो कलाकार जाय अशी मस्त चिंतन स्वप्न ताचे कडेन आसलें. पूण कितें की ताका बगलें की गल्फाक या 4 खास करया तसो गल्फाक आयलो. पूण गल्फ आयल्यार तसो वावर तो करनासलो आनी ताचे सांगात आस ताची कला ताची साहित्यीक बरोवप पुरा मुखार नासलो. आनी ताच्या मतीन आनी एक स्वप्न आसलें की ताका बरो जर्नलिस्ट जायचे म्हणून. देखून तो पत्रांनी ताच्या फेसबुकांनी तो बरी बरी विशय तो धरून बरोवन आसलो. आनी ताकाय बरो एक इश्ट आसलो, एक जर्नलिस्ट आसलो, एक बरो इंटलेक्च्युअल जर्नलिस्ट तो. सो केदाळे तो हाका बरोवंक हाका चिंतूंक तोय सपोर्ट करनासलो. ताणें ताच्या आयच्या जन्मदिवसाक बरे रेखात पटयल्यात. आमी तेय पळोवन दिसता म्हाका दिसता. वय Hey Daryl, how you doing on this birthday day, man? You're growing older, I guess, and more mature. Greetings up from Chennai on this Monday, or is it Tuesday or Sunday? I don't know. I've been sinking in work, broadcasting from my place, all on the virus issue. But man, how's the lockdown? I mean, what kind of a party are you having? Tell me all. Sanas and Vindalu and some Soro. Yeah. I mean, is the booze available there or it's locked down? But anyway, have a nice party. Grow older, be a little more mature, and well, miss catching up with you, man. I wish you were in Mangalore, but I suppose at some point you're going to be there and we're going to do great things in the years ahead. Have a happy birthday, man. भारी बरो संदेश. जावंदी आमी मुंदरशी बरें. डॅरल मायगांव सोडून परगांवाक आयलो. वय पूण मायगांवान ताचे आसले इश्ट ताच्या सांगात दुबय आयल्यात या ताचे इश्ट आनी मायगांवांत आसात. डॅरल जेन्ना शिकाप जावन परगांव आयिल्लो तेन्ना ताचे जायते इश्ट हांगा आयल्यात. कांय थोडे गांवांत आसात. परगांव आयल्या कांय थोड्या इश्टां पैकी हांव एकलो. तो आयल्या पण हांवें ताच्या फाटल्यान हांवें गल्फाक आयिल्लो. पूण ताचे कांय थोडे इश्ट आनी गांवांतूच आसात. पूण अशी न्हय की तो तांकां विसरून सोडला तशें कांय ना. आजून ताचे जायते इश्ट ताच्या सांगात मुलागात फोनार उलयत आसात, चॅटिंगार मेळटात. आनी इश्ट म्हणटा म्हाका एवढाच आयलो ताचे एक दोग खास इश्ट आसात. तो ताणें शिकतना SDMांत ताचे सांगातच आसले. ताचे सांगात जेवताले, बरयताले, शिकताले, एग्जाम बरयताले आनी तांणी आज ताका बरें मागलें जन्मदिवसा खातीर. आमी ते कडेन पळोवन येवया दिसता म्हाका. खंडीत या. Happy birthday to you, dear Daryl. Happy birthday to you. Cheers. Gammat malpu. Corona go Corona. Hi Daryl. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಿನ್ನೆ ಈ ಒಂಜಿ ಬರ್ತ್ಡೇದ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಒಕೇಶನ್ ಯಾನಿಕ್ ವಿಶ್ ಮನ್ಪುಂದಾದ ಪಂಡ ನಿನ್ನ ಲೈಫ್ಲ ಆ ಬ್ರೈಟ್ ಮೂನ್ ಲೆಕ್ಕ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆದಿಪ್ಪಾಡು ಬ್ರೈಟ್ ಆವಾರ್ಡ್ ಶೈನ್ ಆವಾರ್ಡ್ ಬಕ ಯಾಪದ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಆದಿಪ್ಪಾಡು ಬಂದು ವಿಶಿಂಗ್ ಯು ಅ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಡ್ಯಾರಲ್. ಅಂಡ ಕುಡೊಂಜಿದಾದ ಪಂಡ ಇತ್ತು ಈ ಕೊರೋನಾ ವೈರಸ್ ಇಶ್ಯೂ ಪೂರ ಇಪ್ಪನೆಗೋಸ್ಕರ ಈ ಅಂತೂ ಮರ್ಯಾದೆ ಇಲ್ಲಾಡುಕುಲ್ಲು ನಾ ಜನ ಹತ್ತು ಒಂದು ಹಿಂಗೆ ಗೊತ್ತುಂಡು ಆಂಡಲ ಒಂದು ಸೋಷಿಯಲ್ ಗ್ಯಾದರಿಂಗ್ ಪೂರ ಕಡಿಮೆ ಮಂತು, ಸೋಷಿಯಲ್ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸಿಂಗ್ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಂತು ದಯವಂಡ ನಮ್ಮ ಮೂನೂರು ಆಪನ ಓಕೆ ಆಂಡಲ ಅಮಾವಾಸ್ಯೆ ಯಾರ ಬಲ್ಲಿ ಅತ್ತ ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಟೇಕ್ ಕೇರ್ ಮ್ಯಾನ್. ವಿಶಿಂಗ್ ಯು ಎ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್. ಬಾಯ್. इश्ट असाचे मोगाचे न्हू पूण आसले. हय जावं दी. मेलवीन
डारलाग नटनांत आसत तसा ते हांवें पळयला हांवें गुद्द पळयला नाटक सोडून हेर खंयच्या कलेंत तसो पाठिंबो आसा नाटान मात्र ताची कला नाही हांवें पारखिल्ल्या प्रमाणे ताका नाटना भायर संगीताची ताका ओढ आसत आसा जायत्या संगीत संजांक संगीत कार्यांक तो वेतालो संगीत ताका मस्त आवडटा आणि संगीतकारांकडे ताची सळावळ भोव लागशिल्ली आसा तो संगीतकाराकडे कसो व्यवहार करतलो कितलो बरो संबंध आसा म्हणून पळोवंक तूं ह्या संगीतकाराक ऐकया बार बार दिन ये आए बार बार दिल ये गाए तू जियो हजारों साल है मेरी ये आरज़ू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू Daryl हैप्पी बर्थडे टू यू Happy birthday, Daryl. Wish you all the best. God bless you. वाव कोंगणेचो भारी बरो गावपी होय जावन दी मिलिंद म्हाका एक सवाल दोसून आसा नटन जालें संगीत जालें होय डारलाक नाचपांत कांय आसक्त आसली वय वय बिलकुल आसली नाचपांत तो कितलो बरो नटन करता की तितलोच बरो तो नाचय करता तो हांगा जेन्ना आयलो जायत्या कार्यानी नाचतालो आणि ताका ताच्या नाचाक सांगात येवचे म्हणून ताचे कांय थोडे इश्ट आसात तो तांचे सांगाता फ्री आसतना की रजा आसतना काय तरी सांगता तो हांगा नाच प्रॅक्टीस करता झुंबा फॉल्क लिब्रा नाच नाचता तो तांची लोकां एक श्रेष्ठ नाचपी ताचे कोण आमी इश्ट म्हणटा की तांणी आज ताच्या जन्मदिवसाक शुभाशय पडल्यात एक डे आमी ताका पळोवन येवया पळोवन हाय बडा हाय बडा Happy birthday. I love you and your son. Hi Bala. Happy birthday. I love you and your son and your wife. No. वय मिलनी तुवें सांगलें डारलाक नाचपात मस्त आसक्त आसली वय वय ताणें नाचपाक पाठिंबो दिवचो मात्र की या तो खुद्द नाचतालो ना तो खुद्द नाचतालो नाचपाच्या फाटल्यान असो वावर कसो आसा की म्हळ्यार तुका गजाल सांगता गांवांत आसतना तो दिसाक 3-4 रुपये फीज बांदून तो नाच प्रॅक्टीस करतालो वा बलमाटा एक डान्स स्टुडिओ आसलो थंय तो फाटल्या हांव चिंता 8-9 लगभग 1 वर्स ताणें नाच केला आणि तो एक बरो नाचपी जायते तना तसो नाच पसंद जाता जायत्या रोसा काजारांक ताका तो नाचूंक आपयतात तितलो एक बरो सेलिब्रिटी डान्सर तो तुका जाय जाल्यार ताचे काही थोडे नाच आसात हांव दाखोवंक खंडीत ह्या तरांक तसो एक नाच पळोवन येवया आमी पळोवया भाई मुझे मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है वाव जबरदस्त म्हज्या रोसाक हांवें आखत आपूण जावन दी पूण आतां ह्या नाचाक प्रेरण कोण सांगेत गे तुका हे तुजे बरे सवाल ताच्या नाचपाक जायते प्रेरक आसात तातूंत एक मायकल जॅक्सन तो केन्नाय मायकल जॅक्सनचे डान्स पळोवन नाचतालो आनी उपरांत अनेक मनीस ताका नाचाक भोव लागशिल्लो आसलो त्या मनीस ताचे एक आमी व्हिडिओ पळोवन येवया तसोय व्हिडिओ आसा तोय नाचतालो ते नाच पळोवन ताणें मागीर हो नाच शिकलो जावन दी या हो सगळ्यांक एक नाच सगळें नाचपाक एक प्रेरण जावन दी मगो चनू हो एक व्हिडिओ तुमच्या खातीर जावन दी मगो चनू
ह्या कार्याच्या अकराच्या अंतर आम्ही असा होय ह्या कार्यांत डॅरलाच्या जिणेविशयी आम्ही जायते विषय जाणा जाल्या सत्य हे कार्य ऐका करच्या पहिले मेलवीकडे म्हणजे एक पोकरी सवाल मेलवी का जरा पहिले डॅरल खंयच्याय चेडवाच्या मोगार असलो वा ना हे $1 मिलियन सवाल तुझे म्हज्या वयाप्रमाणे तो काही उन्हाळ्यावर नाही 7-8 चेडवांच्या मोगार असलो एक चेडू मेळून अनेक चेडवांच्या मुखार मेळटना या चेडवा सोडटालो की त्यामुळे मुखल्या चेडवांना सुबी दिसता दिसताले परतून मुखार येताना अनेक चेडू मेळटना ते फाटल्या चेडू सोडटालो मुखार येतालो तसे मुखार वचून लास्ट ताका कविता मेळ्ळ्या तशें जायत्या चेडवांच्या मोगार असलो तो हांवें थोड्या चेडवान संपर्क केल्लो आसा की आयच्या ह्या जल्मा दिवसाक ताका बरें मागून आनी एका दोगा चेडवांनी विशेष धाडल्यात पळोवंक जाय की पळय तरी एक राउंड मारया मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता आम्ही तुका दोगा चेडवांचे विशेष धाडलेले न्ही तुवें त्या व्हिडिओन घालून आमगे तुवें चेडवांचे विशेष धाडले वय पण ते सेन्सर बोर्डातून आणि होम मिनिस्ट्रीतून पास जायचे ताका तुवें काही टेन्शन घेवची गरज ना ताका ताचो तो एकलो इश्ट आसा ताचे कडेन ताचे जायते प्रूफ आसात तुका बेजार जातल्यार आमी ताका कॉल करीत घेंगा न्हू खंडीत खंडीत या एक कॉल कोंडाय हॅलो हॅलो हाय जयल मेलून उलयता आज आमी हांगा डॅरलाच्या बर्थडे विशयान आमी कांय थोडे गजाली आमी डिस्कस करना आसल्यो म्हाका तुजे एक हेल्प जाय जयल डॅरलाक खाजारा पयलें कितलीं चेडवां आसलीं तुवें म्हाका सांगाचें ताचे एक लिस्ट ऐकला जाय की साहेब ताचे आमचे हे सामानाची लिस्ट आवडले ताचे लांब आसा ताची लिस्ट ताचे चेडवाची लिस्ट पुरो ऐकून बसल्यार आमकां एक क्रिकेटाचे वुमेन्स टीम करयाचे ताचे लांब आसा प्लस ते 2 सबस्टिट्यूटीक ऍड करयात सांगलेलें बरी तूं खंय आसा आतां हांव हांगा रे सिडनीत आसा किडनी नाही साहेबा सिडनी ओ सिडनी आसा की सोरा एक कोटी गोल फाटी वळय की हे सोरा चिकालो दुआएं दे रहा दिल को आज के दिन I wish you happy birthday happy Happy birthday to you.
इतना प्यार चांद पे भी खेलेंगे तेरे लिए ले लेंगे चांद पे भी खेलेंगे तेरे लिए ले लेंगे सबसे